केन्ना भेदभाव केल्लो ना आनी संगमपूर सार्वजनीक गणेशोत्सव हे 61 वर्सावे आपले सार्वजनीक गणेशोत्सव मनयता आनी तातूंत भितर हो धनुश्य जसो पेलपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी तातूंत हे सांगेकार सगळे आमकां सपोर्ट करतले आनी जैतिवंत करतले कारण की आतां आमगेलें इनॉग्रल फंक्शन जाल्लें आसा ह्या लॉटरी भितर फर्स्ट प्रायज आसा फ्लॅट जावन आसा मागीर जायतीं नामां अशी डिस्प्ले केल्ली आसा तुमी पळयल्लें आसा हांव देवा कडेन इतलेंच मागता की जो डिजर्विंग आसा ज्याचे कडेन कितें ना जें कोणाचें स्वप्न आसा तें गणपतीन तागेलें पूर्ण करचें आनी सांगेवाराचें नांव तेंच्यांनी वयर काडचें इतलेंच हांव मागतां. केरोज बाब गेल्ले कडेन म्हणटा की तूं मडगांव रावपाचें लोकांक प्रश्न पडटा मडगांव कितें पूण आयज सगळ्यांक कळ्ळें की 2 BHK जो आसा तो मडगांव आसा. आयज अशें दिसलें की तेंचे आतां पयलें आयज सगळ्यांक टेंडर केल्लो आनी हे फाटी उमेद दिसली बरो व्हडलें आहा तो टेंडर घालचें दिसलें म्हाका साहेब पार्टनराय जाल्लें आनी जालें म्हणून जाल्यार कित्याक तुका टर्नओवर आसलो तो टर्नओवर कारणान म्हाका टेंडर करपाचो गायलो की आनी हांवें हो टेंडर गायलो आनी म्हाका दिसता म्हाका मडगांव रावपाक जाय सपोज देवा जाय गणपती जाय जाल्यार गणपती म्हाका मडगांव धाडलो जाल्यार सांग्यार लोकांची डिफिकल्टी जातली अशें दिसता पूण म्हाका मडगांव रावपाक नाका म्हाका सांग्यार रावपाक जाय हो जो 2 BHK फ्लॅट आहा तो कोणाकूच आमच्या सांगेवासियांक ना जाल्यार कोण लॉटरी काडटलो तांकां लागची इमिजिएटली देवं पडटा. तुमी हिंदू भावा बरोबर काम करता ह्या गणपती कडेन मनांतल्यान कशें दिसता? कितलीशीं वर्सां जालीं 20 वर्सां जालीं 18-19 वर्सां जालीं तेजे पयलीं आसतालें आमचे मुर्ती धरून सगळ्याक डोनेशन आसता आनी एवरी टायम गेल्यार फुल्ला पाकळी देवा आसता खंयच्या धर्माचें सांग केन्ना सांगे वाटल्यान चिंतलो ना कोणूय तुका तेन्ना पावला आनी तुका वर्सां आसा तें चोयनासतना अवश्य दिवचो रिपोर्टूय म्हाका बरोबर वळखता जाय हांव उणें चड मेल जाय पूण चड दिन येयला अशें म्हाका दिसता. गणपती बाप्पा बऱ्या थँक्यू. हांव धरता सांग्यार अभिमानाची गजाल आसा आनी आमकां हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम भाव जे आसा सगळे गणपती सेलिब्रेशन करता ह्या हेजेर कितें सांगता? संगमपूर सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ पयलीं ताका हांव हार्दिक तांचें अभिनंदन करता कारण आयज 51 इयर्स तांचे वर्साक आनी खऱ्या अर्थान हें मंडळ बरो प्रायज दिला म्हणून इतली गर्दी आहात आनी इतको लोकां मदीं प्रतिसाद आहात पूण एक फेअर ड्रॉ आयज तेंच्या फाटल्यान आमी म्हणटाले सांग्या ती गर्दी आमकां केन्ना पडोवपाक मेळटली काय म्हणून पूण आयज बरे पैकी गर्दी ही आमच्याय गणपतीक आमी आमचो म्हणटा कारण आयज संगमपूर सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ हो सगळ्याचो मंडळ हिंगा भेदभाव कांयच जायना हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे एक जावन हो आमी आयज हो हिंगा गणेशोत्सव आमी मनयतात गेल्ले वर्सा सुद्दां गणपती हाडपाचें भाग्य हें म्हाका फावो जाल्लें आनी खरें अर्थान हें सुद्दां लॉटरीचो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून बाब केरोज क्रूज म्हणजे गणपती तरी हिंदू भावाचो अशें सण आसलो ते सुद्दां कॅथलीक मुस्लीम हिंदू आमी सगळे एकठांय येवन हो सण मनयतात आनी खरें तर बरें आनंद उत्साह आमकां जाता की आमच्या लास्टार संगमपूर नांव येयलें काय कितें तें सांगेचें नांव आयज कितलेशे लोक फोन करता आपल्याक एक बूक दवर तुका एक बूक दवर म्हणून पूण खऱ्या अर्थान मनांतल्यान काडलेलें उमेद जाता हांव खऱ्या अर्थान संगमपूर सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ हांचे अभिनंदन करता आनी जे अध्यक्ष जे मंडळ सुरवात केल्लें तेन्नाचे जे अध्यक्ष जाल्या जे कमिटी जाल्या तांचे अभिनंदन करता की आता जरी मंडळ इतलो मुखार जरी पावला तर त्याही लोकांचे तितके मोलाचे योगदान आसा तांचे अभिनंदन करता आणि खास करून सगळ्या लोकांचे अभिनंदन तुमच्या रिपोर्टरांचे अभिनंदन करता कारण तुम्ही संगमपूर सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ हांचे कार्य हांचे जो पब्लिसिटी हे आहा ते तुम्ही आयज गोंयभर पावयल्ले आनी इतको गोंयभरच्या गोंयच्या भाशेन लोक एकठांय जाल्ले. रुमाळ बाब आमकां कळटा की गणपती म्हटल्या नंतर तूं सुद्दां ह्या मंडपां आसा आयज जे इनॉग्रल फंक्शन जाल्लें आसा लॉटरीचें ह्या संदर्भात तूं कितें सांगपाक सोदता? हांव सगळ्यात पयलीं कॉन्ग्रेच्युलेशन करता आमच्या सार्वजनीक गणपती मंडळाचे अध्यक्ष जावं तेची कमिटी कित्याक येदो व्हडलो प्रायज तेणें आपणाच्या खात्यार धरून हे आयज सांगेच्या वाठारांत आमकां नांव हाडून दिलें गोंयच्या सगळ्या भायल्या देशांत कित्याक आमचे जायते जाण अमेरिकाक लंडन भुरगे आसात तेणी आमकां कितलेशे फोन करून आज जे बूक आपणाक दवर म्हणून सांगला ते एक उमेद दिसता आमकां कावन्सिलराक फोन करून सांगता कित्याक आमच्या कावन्सिलराक टेंडर मेळत आनी आमी आमचे सगळे गणपती बाप्पान आयकून घेवचे आनी आमचे सगळे सांगेकाराचे प्रश्न पुराय करता. गणपती बाप्पा मोरया.